and welcome to Goa News Now. Friends, पळोवंक शकता माझे फाटल्यान जे सिनरी आसा बरें दिसता आसतलें कलरफूल, बट हो जो स्टोरी आसा इट्स नॉट कलरफूल. कित्याक हो स्टोरी इज अगेन रिलेटेड टू पॉल्युशन. आनी हे टायम फूल आख्खो गांव एक आसा आनी एवरीबडी इज युनायटेड टू फायट आनी दे आर इवन रेडी टू प्रोटेस्ट. इश्यू आसा हो भागाचो आनी प्रॉब्लम आसा हो भागाचो जे म्हाजे रायट सायडीन आसा. हो भाग जे हांव तुमकां सांगता हे जुवारी नगर, हो जुवारी स्लम्स आसा. आनी एलिगेशन आसा की जे जुवारी स्लम्स आसा तेजे जे सिवरेज आसा आख्खो रॉ सिवरेज सकयल गांवांत देंवता आनी गांवांत आतां शेतांनी पावला, तेंचे नळांत पावला. आनी द प्लेसीस वेर दे यूज टू टेक बाथ, वॉश क्लोथ्स एंड ऑल दॅट, ते व्हाळ आसा ते सगळे पिड्यार जाल्लेले आसा. अशेंय लोकांचें एलिगेशन आसा की जे वयर म्हाजे फाटल्यानूच जे इंडियन ऑयल टँकिंगाचे जे युनीट आसा तेंचे कांय वर्सां पयलीं तेंचेय थोडे सिपेज जाल्ले, सो तेंचोय रेसिड्यू थंय मेळोंक शकता म्हणून तेयी इन्क्वायरी जावचे. आनी हो प्रश्न आयज इतलो मोठो प्रश्न आसा की आख्खो सिंदोळी वॉर्ड नंबर 4 ऑफ विलेज पंचायत सांकवाल is united to fight against this problem, which is equivalent to a problem that we had shown you in Welsaw village. आयज हो प्रॉब्लेम सांकवाल भागान जाल्लो आसा, कुट्टाळी पाटान आसा. कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो प्रॉब्लेम म्हणून आयज लोकांनी एकत्र जावन पंचायत ऑफिशियल्स, MLA सगळ्यांक आपयल्ले, सगळे येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक, पळोवपाक रियलिटी आनी आयज कितें जालें, कोणी कितें उलयलें, एवरीथींग इन दीस व्हिडिओ. एक मिनट. पयलीं तिगूर, कुल्ल्यो आनी आमचे मोडवाळ येताले, भरपूर चडटाले, बरोबर नुस्तें मेळटालें. एक नुस्तें दिसना आनी कांय दिसना. हांडी आनी कोंडी म्हूण आहा, ते कोंडीन न्हांवताले, कुडी मारताली इतले उदकान. हेतून एक फोंड आहा ती माणगे फोंड म्हूण आहा, न्हांवताले उदका सामकें इतलें उदक निवळ आसलें. हात पळयल्यानी भिलाचे सगळें येयलां, सगळे आख्खे गटर हेजे उदकाचे सगळे आख्खी लायन हे वता सोडल्या आनी वच शाळे येयला आनी उदका कसो वास पळय कितें तें पळय. हें टॉयलेटा भाशेन उदकाचें तें हें येता सगळें पळय, सगळें दिसता पळय. आमगे हिंगाचे बोल्ला वयले आख्खे कोण जोती मोचे बोचे कोटे कपडे बपडे सगळें बोल्ले थिंगा वचून पळय दिसता तें म्हाका बांदाय दिसता पडटालें. आतां कांयच ना. एक पंचायती दिला, एक तुमकां दिला, एक हेल्थान सगळी. पूण हेजेर एक्शन अजून काय जायना. पॉल्युशन कंट्रोल तेका पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड इन्स्पेक्शन करून सॅम्पल घेवन गेले. 4 कडेन सॅम्पल घेतला पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड. बरें तुमकां कितें डावट कितें आहा तुमकां? डावट मरे कितें आहा? IOTL आहा न्हू. आतां हितून कळटा तुका स्लग पळय तेंगे आहा न्हू, ती स्लग सोडले आहा. सायडी लेयर जो आहा तो ऑयलीचो आहा. हे हितूंतल्यान तुका सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटांतल्यान ती ऑयल येवपाक शकना. नो डावट सिवरेज तितूंतल्यान कितें सिपेज आसतली, पूण हो स्लग कित्याक IOTL म्हणटा हांव, कित्याक सायडीच्यान जे पळय आसा लेयर तो ऑयलीचो आहा. तो लेयर काडून पयलीं चॅक करपाक तितून कितें आहा. पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ते जबाबदारी एक. कित्याक हेजे पयलू तेंगे सिपेज आशिल्ली आनी उजो पेट्टालो ते व्हाळां. आमी पळयलो न्हू तेन्ना उजो पेट्टालो. सो तेन्ना सगळ्यांनी बोवाळ केलो. बोवाळ करून मोवीन येयलो हांगा आनी मोविनान तांकां स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिवन त्या टायमार तें बंद केल्लें. सो आतां परतय तसो प्रॉब्लम जर तेंगे आसा जाल्यार ते IOTL कित्याक तेणी तेन्ना नाच म्हणटा ते आमगे कांय ना. आमगे पेट्रोल न्हूच. पेट्रोल न्हू जाल्यार पेट्रोल खंयच्यान येयलें? जुवारीच्यान येयलें. आयज जी नुस्त्या बी पळय कितें दिसतालें न्हू, एक नुस्तें दिसना हांगा. कित्याक हांगसर नुस्तें म्हणल्यार मेन कुल्ल्यो, तिगूर, व्हाळयो आनी कितें पळय लोकल नुस्तें आसतालें तें आसतालें. आतां कांयच ना. हेका जबाबदार आतां कोण तो पळोवचो पडटलो आनी तेजे CMा सांगून एक्शन घेवपाक लावपा कंपनीचेर. समज कंपनींतल्यान कितें आहा जाल्यार तेजें एक्शन घेवपाचें. आनी दुसरें, जर सिवरेज ती लायन जर भायर सोडटा, सिवरेज पायपलायन तितूंतल्यान जर डायरेक्ट सोडटा जाल्यार तेका तेजी कॅपेसिटी वाडोवची पडटली.
ट्रिटमेंट प्लांटाची. आयज मदीं आमी ती शेतां बितां सगळ्यो रोवपा सारकी केल्ली, पूण आतां ही परिस्थिती पळयल्यार ती शेतां केन्ना रोवपा सारकी न्हू. कित्याक हो शेळो जो आसा हो शेळो हो वेगळो तरेचो शेळो जाल्लो आसा. जे फातर दिसताले, स्टोन्स दिसताले, ते स्टोन्स कांय दिसना आतां. म्हणजे शेळो वयल्यान इतलो लेयर थीक जाल्लो आहा, दाट जाल्लो आहा, ताका लागून कांय दिसना. हांगसर लोक पयलीं कपडे बिपडे धुयताले, आयज ते कपडे धुवपा सारकी परिस्थिती ना. सो हेजेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक जाता तितले बेगीन रिपोर्ट घे आनी हेजेर फुडली कारवाई कितें करपा. लोकांक जाय जाल्यार सगळे लोकांक घेवन भायर सरूया. कित्याक हे सिरियस इशू. तेवटच्यान वेलसांव तांकां खाले, जुवारीन तांकां खाले, हे सायडीक पेट्रोलियम आमकां घातले सांकवाळकारांक. पेट्रोलियम प्रोडक्ट सायडी दीस करून कित्याक आमी पयलो पळयलें आहा. सो वयल्यान जेवतालो पळय न्हू तेन्ना अशें आसता. ऑयल टँकी येता न्हू, ऑयल टँकी खंयच्यान सोडटा ती आमी पयले पासून ऑयल टँकी सोडपाक आमकां पयलो जेन्ना पळय उजो पेट्टालो न्हू तेन्ना तुका खंयच्यान सोडटा कळनासलें. ते अंडरग्रावंड वयता मरे आनी भितरल्यान ते स्प्रे जाता. उजो हांगा सकयल पेट्टा. आमकां पॉयंट मेळपाक शकता ते कितें लिकेज सोडटाय ते आमकां पॉयंट मेळपाक शकता. हांव पर्सनली आतां 3 दीस जाले एक पयलींचा आहलो मावरेल आहलो. मागीर नेक्स्ट टायम सगळे रामा बिटे आहले. ते आमी भरपूर आमी वयर वचून आनी तेजेन वयर वचून पयलें. आतां तेजेन उरलेलें तें आतां हांव आतां वचून येयलां. कळ्ळें तुका न्हू. म्हाका डावट ते झेवरेज ती वयर हांवें आहा न्हू आमची घर आहा न्हू ती येता काय दिसता. कित्याक सेम मरे हो सेम एंड पॉइंट देखून आसा सारको वयर. सेम हो आहा न्हू तो वयर आसा सेम. हो स्लग जर काढून टेस्ट करीत न्हू तो उदक सोड. काल तेका मरे एक सांगलो आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक स्लग टेस्ट कर. तितू कितें पेट्रोलियम प्रोडक्ट मेळटा काय थंय कळटलें. ते पावना तेणें फकत तें उदक काडलां वयल्यान तेका सांगा ते वर म्हण टेस्टिंग तेका तो पावर ना म्हणटा तेजी. हांव नको आतां डिस्कस करपाक डिस्कस करूया. उदकाचेर आपूण हें करता म्हणटा तें उदक काडून वयलां तेणें तो म्हणटा कितें आयज आफ्टर 7 days तो रिपोर्ट मेळटा. म्हणल्यार आफ्टर 7 days कितें तो रिपोर्ट आमकां मेळटलो तेन्ना आमी मागीर तेजेर डिस्कस करपाक शकता आमी. पूण आतां हांव आतां वचून येयलें पळोवन आमकां 3 दीस कंटिन्यू जाले. आमी सारके हे व्हाळांतल्यान हांव खंय देखून पॉयंट आतां सोदून काडला. हो आतां वयले उदक येता न्हू सारकें लास्ट पॉयंटा वयलें. म्हणल्यार हांगसर कितें जाला जो क्रॉस तेंगे थंयच्यान पळय येता न्हू खंय IOTला लागीं पळय आहा थंय ते म्हणटा सारकें ब्लू जाल्लें आहा. सपोज तो व्हाळ जर ब्लू जाला सपोज वयल्यान येतालें जाल्यार हें उदक वेगळें आसतालें न्हू. तो शेळ मांडलो आमी बांदता पूण देवळच्यान येता तें उदक जर ब्लू जाल्लें आहा जाल्यार दॅट मिन्स देवळच्यान खंयच्यान सिपेज जाता तेंगेली. कित्याक पयलू जी सिपेज ते सांगता आमगे न्हूच लास्टा मोविडान धमकयलें तांकां तेन्ना तशें सरान गेल्ले घरा कडेन वयताले पांय म्हाजे 2 यादी मोठी जाले आनी सांगुलपो लागली पांय सामके. आमी पयलू हांगसर कपडे धुयताली, कुल्ल्यो पासून खाताली, कितें नुस्तीं पासून खाताली ह्या व्हाळांतली व्हरोन. उदक ह्या झाडां बिडां वापरताली. आतां पयरची खबर उदकांतल्यान गेली त्या वाटेन न्हू घरा वचून पांय 2 यादी मोठी जाली म्हाजे. आतां हांव येयना वयल्यान सरोन येता हे वाटेच्यान येयना. कितें तुका वास बी येता वास येता वास मारता वास येता. किमसा जाली भरपूर जाला खूब जाल्या 10-15 दिसां खबर आसतली. कित्याक हांव 3 पावटी हांगासर येयलो. कित्याक आमच्या लोकलान आमचे म्हाका सगळें हें सांगलें अशें जाता म्हणून हांव 3 पावटी येयले आनी पॉयंट टू पॉयंट टील आयज हांव आमची चिंचोळी आसा चिंचोळीच्यान हांव सारको ह्या व्हाळांतल्यान चलोन आमी आमचे थोडे भाव आहले आमच्या हांगाचे आख्खे फूल टील आमी ज्वारीनगर देखून आमी वचोन हें हो पयलो व्हाळ व्हडलो आसा. आनी पयलीं जाल्यार हें आतां म्हाका डावट पडटा सिवरेज जावपाक शकता. कित्याक कितें ती हें इशयलें कितें म्हणटा तेका शेडे भाशेन सारको दिसता. ती सिवरेज म्हाका अशी डावट आहा. कित्याक आमी पयलें वयर दिगा हें आसा आमचो STP प्लांट आसा आनी हो STP प्लांट आहा तो म्हाका दिसता ती कॅपेसिटी चड ना. आनी हो पावसाचो जो हें येता उदक येता हें आतां चड येता उदक. आतां ओके गिमाचें एक चलता तें सिवरेज म्हाका दिसता कितें KLD 750 कितें KLD तें इतलें हें उदक घेवपाक मेळटा सिवरेज घेवपाक मेळटा उदक घेवपाक मेळटा तेजेन वयता ना. हें आतां कितें जालां
पावसाचें उदक म्हणल्यार चड जालें तें तितले तितून सेवरेजीन प्लांटान वचपाचें ना न्हू म्हणून ते डायरेक्ट आतां सोडटा. आतां एकाय ते मेंटेनन्स करपाक तेका डे बाय डे चोवपाक हेवूय ना कित्याक म्हाका तिका शॉक जालो कित्याक म्हाकाय खबर आसना बाबा तिका STP प्लांट आसा म्हणून. जेन्ना हांव तिका सायडीर गेलो तो भितर पडटा सारको आमी तेन्ना पयलो आनी थिंगासर म्हाका दिसता आतां चालू ना तो आतां कित्याक पावसाचें डायरेक्ट तेणी सोडलेलें आसा. आतां हेंच तर आमी कंट्रोल केल्लो पूण कंट्रोल केलें जाल्यार ती कॅपेसिटी ना इतली 750 KLD हें आसा तेका कॅपेसिटी आसा तेजेन वयर तेका जावपाक पूण आतां हे पावसा इतले हेजेर जावपाक शकना न्हू. पूण हे म्हाका डावट आतां म्हाका हांवें 3 दीस हांव कंटिन्यू भोंवता दोंगरांतल्यान ते फुड्यांतल्यान पळोवपाक पूण पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता चड करून म्हाका दिसता सेवरेज कोणूय आतां म्हणटाले ते भाशेन कोणूय तर हांगासर टँकर हाडून सोडटा हो म्हाका डावट. हांव ना म्हणना तरी आसतना आमी गोवा पॉल्युशन बोर्डाक आमी इन्फॉर्म केल्लें काल तेका आमी सॅटर्डे आमी तेका आपयलें पळय सॅटर्डे आनी तेणें टेस्टींग केलां तेणें टेस्टींग करपाक रिपोर्ट म्हाका विदीन 7 days तेणें दिता म्हणून सांगला. आनी हो रिपोर्ट एटलीस्ट आमकां हो रिपोर्ट येवपासून पासून आमकां मातशें पळोवपाक पडटलें बाबा रिपोर्ट कितें आहा तो. मागीर हांव हेजेर आमकां सोल्युशन काडून पंचायताक सगळ्यांक घेवन आमी डिस्कस करून लोकां कडेन डिस्कस करून आमी फॉर्ड करचें पडटलें कित्याक हो इतलो वास येता घेवपाक जायना. लागीं आमचे लोकल आमचे भाव भयणां आसा घरां आसा ती वास येता आनी हे वासांत कितें जावपाक शकता हें जावपाक जायना. तेका लागून हांव जापटचो म्हाका जाता ती भाशेन आमी हो रिपोर्ट मेळलो म्हणटकूच ताचेर आमी एक्शन घेतलें. पडले टँकर्स कोण सोडटा आमकां दिसते पडटा तेजेर आमी सारकें एक्शन जातलें आनी तेजो टँकर तेका सस्पेंड करपाक आमी फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. एक सांगलात सगळ्यांक जी एक्शन जावपा जाय हांव डेफिनेटली सरकार आसा आमचो सरकार करतलो एक्शन घेतलो. फक्त हें जें जाता म्हाका इतलें आहा सिवरेजी म्हणून न्हू तितून सायडीच्यान ती ऑयल पळय दिसता ते ऑयलीचेर नाल्यार नुस्त्याक कशें मेलें सिवरेज आसल्यार म्हाका दिसता नुस्त्या मरपा सारकी परिस्थिती ना. नुस्तें आतां नुस्तें एक करबट दिसना पयलो हांगसर कुल्ल्यो तिगूर आनी व्हाळयो आनी कितें पळय जितलें आसा धाडी बेश्ट्यो आसताल्यो आयज एक नुस्त्या दिसना. हेजो अर्थ कितें आहा हांगसर पेट्रोलियम प्रोडक्ट येयले नंतर कित्याक हेजे पयलू जाल्लो इश्यू आनी तेन्ना पेट्रोलियम जेन्ना पळय देंवताले IOTL म्हणटाले आमचे न्हूच. आतां दोनूय कंबायन जावं शकता सिवरेज एज वेल एज पेट्रोलियम प्रोडक्ट दोनूय मिक्स जावन आयज हो प्रॉब्लेम जावं शकता कित्याक जे तरेन वास मारता पेट्रोलियम सिवरेजीक घुसले नंतर तो ऑटोमॅटीक कुसतलो आनी वास मारतलो. जो शेळो जाल्लो आहा तो शेळो वेगळे तरेचो जो जमनी नॅचरल शेळो जावपा जाय तो शेळो ना हांगा. सो आयज इतलें दिसता की जे आमदारान स्टेप घेतलां बरें आहा एक मुखार स्टेप घेवन तेणें ते कार्य करचें आनी जर खरोखरच सिवरेज टँकर्स जर हांगसर सोडटा जायत तांकां धरून हांव भुरग्यांकय सांगता सपोज तुमकां मेळटा कोणी टँकर सोडटा ते जाल्यार इन्फॉर्म करचें तांकां आडोवचो इन्फॉर्म करचें तांकां लायसन्स कॅन्सल करून लावपाचें. सो हे एक बरो स्टेप आनी हांव मागता की पोल्युशन कंट्रोल जो आमकां आतां रिपोर्ट दितलो तेजे बरोबर ते ऑयल आहा ते ऑयल चॅक करपा सारकी खंयची ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आहा तेंचे कडेन ते धाडून तांकां चॅक करून लावपाचें. तेन्ना कळटा पेट्रोलियम प्रोडक्ट येता म्हणून कित्याक पेट्रोलियम प्रोडक्ट ही कितें म्हणटात सिपेज जी जाता तेंगेली ते फावटी तशें जाल्लें काय आपल्याला न्हूच म्हणटाले असो उज हे फसका काडी पेटयल्यार उज लागतालो. तुमी पळयलो आसता जाय जाण आसतलो तेन्ना रिपोर्टर नवीन आसलो हिरो आसलो सो तेन्ना तो उज पेट्टालो ते म्हणटा आमगे न्हूच. जेन्ना मोविनान जेन्ना पळय ते आमकां धमकी दिल्या आनी तेन्ना तें बंद जालां आनी अशें सपोज तेंगे जर कितें जात हातून बाबान तांकां धमकी दिवची पडटली नाल्यार सगळे लोकांक घेवन वचपाचें गेटीर बसपाचें हातून बाब आसतलो आमगेलो कित्याक हितू दुबाव ना. सो हे तर खंयच्यान तरी एक स्टेप घेवप पयलीं आमी बोवाळ करूनय कांय फायदो ना. जो पर्यंत रिपोर्ट येयना तो पर्यंत हल्ला गुल्ला करून कांय फायदो ना. रिपोर्ट येवनी रिपोर्टा नंतर आमगे आमदार आहाच फुडली एक्शन घेवपाची. थँक्यू. आनी हे सगळी उदक येता ते वेस्ट येता ते म्हाका अशें करून म्हणल्यार मुगे लोकांक कांय वायट जावपा नाका. बेगेच्या बेगे MLA ना जर CMान पासून येवन लोकां सेफ करपाचें कित्याक ऑलरेडी नुस्तीं सगळीं काबार जाला. लोकांक अशें करून कांय जायना जावपा बेगीच्या बेगी करपाचें सगळें आनी सेक्रेटरी सांगून पंचायती कितें करपा जाय तें सगळीं करपा रेडी आसता आमी. थँक्यू. MLA सरान सांगलें की 7 दिसांनी पयल्या उपरांत जी काय एक्शन घेवची आसा ती हांव पंचायत घेवपाक रेडी आसा आनी म्हाज्या लोकांचो जो कितें प्रश्न आसा तो हांव मिटोवपाक रेडी आसा. थँक्यू.
सो तेणी म्हाका फोन मारलो की सर अशें अशें आहा मातशें चॅक करुया. सो आमी सर सांगता ते भाशेन 15 दिसां पयले जेन्ना आमचें कॅम्पेनींग चलतालें हांव घरघरांनी भोंवतालो तेन्ना आमकां दाखोवन दिलें की एक आमचो कृष्णा आसा थंय चड आसा सारको दाट आशिल्लो. आमी ताका फस्का काडी मारून पयली जाल्यार ताका वास येतालो पूण उजो पेटनासलो. मागीर आमी ताका सांगलें की तूं एक लेटर MLAक दी, एक हेल्थान दी आनी एक पंचायतीन दी. आनी ते भाशेन कृपेशान आमच्या भावान हाडून त्या पंचायतीन दिले, MLA दिले. मागीर MLA दुसऱ्या दिसा येयलो आनी सगळे कडेन वयर चॅक करपाक गेलो. सो चोयले MLA आमी ट्राय करताले आमकां तो पॉयंट मेळपाक जाय आशिल्लो. सो आमकां तें सजमना की तें सिवेज ओ तें कंपनीनसान खुंयसान येता जाल्यार. सो आतां कितें जालां सरान आतां स्टेप्स घेतला आनी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर करून ते इन्स्पेक्शन करून गेला. पूण ते रिपोर्ट येता म्हणल्यार हांगा जो वास येता आनी जी आतां नुस्त्या बी ती मरून गेला न्हू ती प्रॉब्लम आसा. सो आमकां कितें आसा हाचेर स्टॉप नोटीस एक पंचायतीन काडपाक जाय. आमकां एक सस्पिशन म्हूण सद्या तरी एक होल्ड करून तेजें ऑपरेशन आमी अशें म्हणना की घरांसान येता कोणा कंपनीनसान येता जे कोण लागीं आसा सोर्स आसा आमी पंचायत रेडी आसा स्टॉप नोटीस काडपाक. आतां सेक्रेटरी कडेन उलयला हांव. सो आमकां कितें जाय ह्या लोकांचो जो जीव आसा तो डेंजरान आसा. सो ह्या लोकांक फर्स्ट ऑफ ऑल ते बायलेन सांगले भाशेन तिका जें दुयेंस मुखार जातलें तें कंट्रोल जावपा ना. सो हें भुरगीं आसा इस्कॉलाची. सो आमी हें केन्ना जाता तितले बेगीन हें स्टॉप करचें. MLA को मागता जसो तो पर्सनली इंट्रस्ट घेतला तेणें तेच भाशेन हिंगा स्टॉप जावचें न्हू. आयज सान तेजेर इन्क्वायरी स्टार्ट करची. हे फुडये हे थिंग हांडे आनी कोंडी म्हूण आहा ते कोंडीन न्हांवताले उडी मारताले इतले उदकान. हेतून एक फोंड आहा ती माणगे फोंड म्हूण आहा न्हांवताले उदका सामके इतलें उदक निवळ आसलेलें. आतां पळयलें जाल्यार बिल्लाचें सगळें येयलां सगळें आख्खें गटर हेजे उदकाचें सगळें आख्खी लायन हे वता सोडल्या आनी वच शाळे येयला आनी उदका कसो वास पळय कितें येता तें पळय तें टॉयलेटा भाशेन उदकाचें तेका हें येता सगळें पळय सगळें दिसपट पळय. तेच्या फुडें हें तर आतां तर साफ जायना हेजे फुडें जाल्यार 2 वर्सां आमकां हिंगा रावपा नाका सांकोड्यान दुयेंसेन मरून वयतलें. हें श्योर हांव गॅरंटी सांगता तुका. दुयेंसेन केसे दुयेंस जातलें मनशान आनी मरून वयतलें. आमगे घरान लोकांच्या घरान कसो वास मारता घरान रावपा जायना. आं वोसन थिंग सगळो बांद वयर म्हणटा थिंग पळय होपण्याक वचून पळय कितें बोल्लां तें आमगे हिंगाचें बोल्लां वयलें आख्खें कोण जोती मोचे बोचे कोटे कपडे बपडे सगळें बोल्ले थिंगा वचून पळय दिश्ट पडटा बांदाय दिश्ट पडटाले. मागीर